Ya. आणि जाणवती तयारी केलो प्रोड्यूस केलो तो कॉमेडी शो आहे आकाय योगा आणि मातलासनो अगस्टिन बाबा लगे दोन तर सांगो पोचा बनी मोदो तुम कपडो आमची उर्बा उदी वाढली इनास ओती आत आवेन बघिला जायते जाल्यार म्हाका म्हटलं पयलो शो जातो काय बरो तियात ओ तुवें तुकाच कित्याक दवरूंक ना आमकां लंडना कित्याक दाखोवंक ना काय म्हणून गोंया जॉयला कित्याक दिलो काय म्हणून म्हणी बांदो हांव इतलें सांगूंक सोदतां देवान हें तियात बरोवपाचें कॉमेडी बरोवपाचें देणें म्हाका फुकट दिलां हे देण्या पासत हांवें कश्ट करूंक ना सो कोणाकूय म्हजे लागी आसता म्हजे लागी जाता ते कोणाकूय दिले जाल्यार हांव गरीब जायना सो म्हाका दिसलें हो सगळो ग्रूप म्हजो जेन्ना हांव गोंय सोडून लंडनाक आयलो तेन्ना हांवें कॉमेडियन सॅल्वीक सांगलेलें स्वर्गेस्त कॉमेडियन सॅल्वीक म्हज्या फाटल्यान हो ग्रूप तूं चलय कित्याक हांव चड तेंप लंडनाक रावचो ना हांव जाता तितलें बेगीन येतलो कारण हांव आयलां जाल्यार फकत म्हज्या भुरग्यांचे पासून शिकोवंक जाय म्हणून आयला ताचें शिकोवप काबार जातच हांव परत वेतलोच येसोच तेन्ना सेल्वी ना म्हणूंक लागलो ताका तूं कर म्हटल्यार कर म्हजो ग्रूप सांबाळ उपरांत कॉमेडियन सेल्वी दुयेंत पडलो आनीक ह्या संवसारांत वतलो आयज तो आसलो जाल्यार म्हाका दिसता हें हॉल आनीक अदीक बरोवन ओत्तेने आसलें त्या उपरांत म्हाका कॉमेडियन जॉयल पयले स्पॉट रसवणाच्या तियात्राक मेळलेलो आनी म्हाका दिसलें खरेंच तो एक बरो मनीस म्हणून एकूच शो हांवें ताजो केलोलो ताजे बराबर खरेंच कांती उतरांचो उपरांत सेल्वीच्या मॉर्निंगाक गेलो तेन्ना म्हाका कॉमेडियन जॉयल मेळलो आनी त्या दिसाक त्यान सेल्वीचो आदलो तियात्र आमी बंद करूंक सोदताले पूण जायत्या जाणांनी मॉर्निंगाकूच सांगलें तियात्र बंद करी नाका चालू दवरात म्हणून आनी त्या उपरांत हांवें तियात्र चालूच दवरलो सेल्वीचे आयज मरण जाल्यान दोन दिसांनी तियात्र गोंयांत चालू जालो उपरांत ताजे जायते शो जाले उपरांत तो ग्रूप काबार करूंक पडटालो एक्टर शिकपटेले आसले तेन्ना म्हाका दिसलें तो ग्रूप कोणाच्या तरी हातांत दिवचो म्हणून आनी हांवें जॉयलाक सांगले म्हज्या सेल्वीच्या फाटल्यान हो ग्रूप तूं चलय सगळें रांदून हांव धाडटा न्हू तुमी फकत जेवपाचें काम करात सो आयज पासून हांव रांदूनच धाडटा ते जेवता म्हजी कसली जाण पडना ते जेवतात म्हणून देवान म्हाकाय दिलां हांव तें दुसऱ्यांक दिता म्हाका दिसता म्हाका देव आनीकूय बरें
gitolo muje ponan galtolo bore diu ata boy angel wetro komene jela cho muje boje kana cho no oti ata ta jena hu ami sokle je toda vasta ke sar ke chalte na kono tak kurun munta devachan tiatra cheno devachan amga sokle ye boyu Jumlah ini berubah bisa juga. Tujuan tujuan usaha sebari beri nirmani sahuci, ini sahuci magni, ani amkaya beri beri rule guru, tumce segala audience ani, tumi amka wakarce, ini ame jawab lagi mata. Ani juga, tumi. Happy 50. Team Jo wale soglya London karanche hoti. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa.